बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी सगळीं दोन जल्मांची भागीदारां जावन आसात. पयलो सैमीक जल्म जो आमच्या आवय बापाय वरवीं आमकां फावो जाला आनी दुसरो आत्मीक जल्म जो आमकां आमच्या पवित्र स्नाना दिसा मेळटा. सैमीक जल्म आमकां संवसारी जिवीत दिता जाल्यार पवित्र स्नान सर्गीच्या सासणाच्या जिविताचें दार आमकां उक्तें करता. पवित्र स्नाना दिसा पवित्र तेलान माखून आमकां देवाची पवित्र पोरजां केल्या. हें पवित्रपण आमी पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी जियेतांव आनी हें पवित्रपण कुटुंबांनी जियेतांव तेंच पवित्रपण आमी समाजांत जियोवंक पावतांव. पवित्र स्नाना दिसा घेतलेलें पवित्रपण बऱ्या बागीवंत आनी देखीवंत करण्यांनी आमच्या कुटुंबांनी जियोवंक आयचो नोवेनाचो विशय आमकां उलो करता. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी जोण एकल्यान आमच्या कुटुंबांनी आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं पवित्र स्नानाचें पवित्रपण जियोवंक आमकां आदार मागुया. तशेंच आयचो दीस दिवसिजीच्या गवळीक सचिवालयाच्या सेक्रेटेरियट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या माताल्या काल चलतलो वावर आमचे दिवसिजींत फळाबरीत जावंक आनी जीं कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसांत मागुया. म्हज्या मुगार भाव भयणो, दरेकली आमी कुटुंबान सलमात येता, कुटुंबान आमी जियेता वाडटा आनी परत आमी कुटुंब करता. कुटुंब जावन आसा एक ल्हान समुदाय जाचे वरवीं आमचें देवपण भक्तीपण आमी जिवन आमी समाजाक परगडटा. भाग्यवंत जोसेफाची देख घेवन दरेकले आमचे कुटुंब आमी देखीवंत करूंक आमच्या कुटुंबान इचार मोग सवस्काय शांती वाडूंक आनी जियोंक आनी ह्या वरवीं समाजांत आमी देखीवंत मनशां जावन हो समाज नवो करूंक हांवेलो देवाचो उलो दरेकल्याक आमकां क्रिस्तांवांक पवित्र स्नाना वरवीं ताणें आमकां अभिशेक केल्यात आनी हेंच देवाचें तेणें आमच्या जिवितांत जिवन आमी भाग्यवंत जोसेफाची देख घेवन ह्या समाजांक ताचे पावलांनी चलून आमी हो समाज नवो करूंक आनी बांदूंक खेरीत कृपा दरेकल्याक आयच्या दिसा आमी मागुया. आनी फावते मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं खालतीकायेन आमी भोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी तूं पुर्विदा देवा
आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजो गुन्यो उचारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान उचारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध देवाचो घेवन सदांच आमकां मोरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण सौर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तनाच्या जिविताक पावूं प्रार्थूया देवा तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जोसेफाचे देखीन आनी मुणियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सुबेक आजियाच्या शिमापुर्यान पळसडायली तुज्या चाकरांक तुजें दैवीक उतर पुरगुटले आनी सगळ्या सर्गींच्या संस्कारांनी पसरवले तुजे पुर्जेचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल तुजे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदार आमकां कर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाचे सासनान आपले ओगोनीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कृपा ताणी आमचे सुपटवणे ओतली बागेवन पावलोन एफेसकारांक बरयलेले चिडी वेले वाचो भाव भयणीनो देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाक वाकाणी कित्याक ताणी आमकां क्रिस्ता सवे सर्गीचे सगळे आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यान संवसार रोजचे आदी आपणा मुखार पवित कोतावीन आनी मोगान बोललेली जावं देवान आमकां क्रिस्ता सवे विचून काडल्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपल्या आपणायलोली भुरगीं जावंक म्हूण ताणें आदींच फुडें थारायलें देवाचे कुशेची उदार येवजणी आपल्या मोगाच्या पुता सवे आपणे आमकां बोळेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आनी वाकाणी खातीर देवान अशें केलें ताचे सवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसोली इतले व्हड देवाची कृपेची ग्रेसकाय आपले ओगोणीक जाणवायेन आनी शेणेपणान ही कृपा ताणें आमचे सुभापणी ओतली आपले कोश्टाचो गूट ताणें आमकां उडापो केलो आदींच आपल्या बोळेपणान क्रिस्ता सवे तारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली म्हणजे काळ बरतोच स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसा तितलीच एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल एकठांय करची म्हूण हीच देवाची येवजण देवाचे उतोरे आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी तुझ्या मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां सगळीं म्हणुया तुझ्या मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां देवा राजाक तुज्या शाणेपण दी तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल असो तो नितीन तुजे पोरजेची सुवर्तन करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां तारसीच्या अधिपा जाणवायच्या राजा आपलो राजकोण घेवन ताचेशी येतले ताका दान किन्यो घेवन पावतले आब्रा आनी इथियोपियाचो राजा जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां उलो मारतल्या गरिबाक आदार
निक्षल दुबल्यांक तो पावतलो, दोलदिऱ्याच्या आनी दुलखोरांच्या तो दोया करतलो, गरिबाचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbespora, soy sorbespora. Sorbespora, soy sorbespora. Sorbespora, soy sorbespora. Sorbespora, soy. Gesù da pace utorto, tacia bogaci kabarsa. Gesù galopa tu zwarto. Anto papashi paukie. Sorbespora, soy sorbespora. Sorbespora, soy sorbespora. Sorbespora, soy sorbespora. Sorbespora, soy. Sorespoltum ce soveasu. Luca pormore Gesù Christa cesu vortoman. जेजूचो आवय बापूय वर्साचे वर्सा पास्कांचे पोरबे जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबे सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली. आनी पोरबेचे दीस जाले उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापाय कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेम फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण सजमून ती एक दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दाऱ्या आनी ओळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातूच ताका सोदीत परतून जेरुसलेम गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करूंक आसलो तसो मेळ्ळो. तांचे आयकताले तांकां समेस्तांक तांच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबांचे मोठे अजाप दिसताले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाताली. आनी ताच्या आवय ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंतीन उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदीत भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांच्या बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताच्या आवयने सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरली. आनी जेजू जाणवान पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वारत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक हे नोवेनाक आमकां विशय दिल्लो आसा आनी विशयाची दुसरी वड आसा ती आमकां बरे भाशेन आमच्या जिविताची कोता वा आमच्या जिविताचेर ल्हानसो नियाळ करूंक आमकां उलो मारता. सुरवातेच्या उतरान आमच्या याज्ञिकान सांगला ते प्रमाणे आमी सगळीं भाव भयणीनो कुटुंबान जल्मल्यांत आनी कुटुंबान जियेल्यांत. देखूनच आयच्या विशयांत जी आमकां वड आसा ती आमकां म्हणटा आमी कुटुंबाचे बरे वांगडी जावंक आमी भक्तिवंत आनी देखीवंत वांगडी जावंक गरज आसा. जाल्यार ह्याच विशयाचेर ल्हानसो नियाळ करतना तिनूच वस्तू आयच्या दिसाक आमच्या जिविताचेर नियाळ मारतना सांगूंक सोदता. पयली वस्त ती म्हणल्यार आमी देवाच्या पुताक चिटकून रावंक. दुसरी वस्त
ती म्हणल्यार आमी ताका आमच्या जिवितान सोदून काडूं आनी तिसरी वस्त ती म्हणल्यार ताशें हाजीरपण आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान आमी दवरूंक एक फावटूय एक व्हड राजा भाव भयणीदू एका दिसाक आपल्या सोबेमाचार येवन म्हणूंक लागलो वय हांव म्हजी आख्खीच राजवटकी तुमच्या मुखार जी गिरेस्त आसा ती दवरूंक सोदता आनी वय ताणें तांकां सांगलें वय जें कितें तुमी विचून काडटले तें तुमचें जातलें तुमी तुमच्या घराक व्हरूंक शकतात आनी वय एका दीस थारायलो वय आनी थारायल्या दिसाक भाव भयणीनो ताणें आपली गिरेस्तकाय सोबेमाजार दवरली वय आनी आपले पोरशेक आपयली वय आनी सोबेमाजार उबो रावलो वय आनी आपले पोरशेक म्हणलें वय जें कितें तुमी विचून काडटले तें तुमचें जातलें आनी लोक सगळोच आबोज जालो वय उचामोड जालो वय कित्याक जें कितें विचून काडटात तें आमचें जातलें म्हणटूच राजाची मोलाच्यो वस्तू आसात त्यो आमच्यो जातल्यो म्हणटूच लोक वय उचामोड जावन सगळोच गोडबोड केलो वय लूटफूट केली वय आनी वय राजाच्यो बऱ्यो वस्तू आसात त्यो वय विचून काडूंक लागलो वय आनी जेन्ना लोक विचून काडटना अवचितूच वय एक ल्हानशें भुरगें राजा सोबे आयलें वय आनी राजाक वय गोठ वेंग मारलो राजा वय अजाप जालो इतली गिरेस्तकाय सोबेमाजार दवरलेली आसा जाय जाल्यार विचून काडूंक शकतात पूण हें ल्हानशें भुरगें येवन म्हाका कित्याक वेंग मारून आसा आनी राजान ल्हानशा भुरग्या लागीं विचारलें वय इतली गिरेस्तकाय हांवें दवरलेली आसा जाल्यार तूं म्हाका कित्याक वेंग मारता आनी ह्या ल्हानशा भुरग्यानूय असो जबाब दिलो जाणा तूं राजा ही सगळी गिरेस्तकाय हांवें विचून काडली जाल्यार म्हजी जातली हें हांव जाणा खरें पूण हांवें तर राजाकूच गोठ वेंग मारलो आनी राजाच तर मुजो जालो जाल्यार म्हाका दिसता सगळी गिरेस्तकाय म्हजी जातली वय म्हज्या भाव भयणीनो आमी जाणात हे सगळे 7 बॉक्स जे आसात ते सगळे वय ग्रेस फामिलीचे 7 बॉक्स तांचे वय फामील तांचे कुटुंब सगळेच ग्रेस्त आसलेले ज्याची आमी नव्यान कोत्तात तशेंय भाव भयणीनो आमी मुडावे स्वत उक्ते केले जाल्यार वो ताजो इतिहास आमी वाचलो जाल्यार आमकां वाचूंक मेवता ताची कथा तो म्हणल्यार एक ग्रेस कुटुंबाचो तो आसलो पूण भाव भयणीनो आमी हांगा बसलेली गोडे सगळी संवसारी वाटेन ग्रेस जालेली आसात देखूनच आयची सुरवातेची उतरां म्हणटात आमकां 2 वाटो आसात त्यो म्हणल्यार एक संवसारी आनी एक आत्मीक वाट पूण भाव भयणीनो आमी सगळीं संवसारी वाटेन ग्रेस जालेली आसात आमचे लागीं गोडे दुडू आसात व्हडले व्हडले बंगले व्हडलीं व्हडलीं घरां गिरेस्तकाय भाटां भांगारां वो आमचो बँक अकाउंट आमचे लागीं आसा ते सगळे आमचे खासगी जाल्लें आसा पूण भाव भयणीनो आज आमी गोडे देखीवंत भक्तीवंत एक कुटुंबाचे वांगडी वो क्रिस्ती धर्माचे वांगडी आमी जावंक पावनात कित्याक भाव भयणीनो आमी हे 7 भक्तां भाशेन आमी गोडे पयली वस्त जी हांव सांगूंक सोदतां ती आमी करूंक ना ती म्हणल्यार आमच्या देवाच्या पुताक आमी वेंग मारूंक ना आमी वेंग मारून आसात ती म्हणल्यार आमचे गोराबे जे शिमटांनी बांदलेले आसात आमची भाटां आमची गिरेस्तकाय ताका आमी वेंग मारून आसात कित्याक भाव भयणीनो हे राजाक वेंग मारून ल्हानशा भुरग्या भाशेन आमी फाटीं पडल्यात देखूनच पयली वस्त ती म्हणल्यार आमीच आमच्याच हे 7 भाशेन आमी देवाच्या पुताक आमची आत्मीक वाळाय करतना वेंग मारून गरज आसात आयच्या दिसाक दुसरी वस्त ती म्हणल्यार आमच्या देवाच्या पुताक सोदूंक एक फावटूय एक यादनीक भाव भयणीनो बाजारांत गेलो वय एका पवित्र फामिलीच्या कुटुंबाची मूर्ती हाडूंक आनी जेन्ना तो बाजारांत गेलोलो तेन्ना वय त्या धंदेवाल्या लागीं बोटां दाखोवन विचारतालो ताचें मोल कितलें आनी वय सगळ्याचें मोल वय तो खूब म्हारग सांगतालो म्हणटूच हो यादनीक चिंतूंक पडलो वय पवित्र फामिलीची जी कुटुंबाची मूर्ती आसा ती इतली म्हारग कित्याक शेकी वय तो पावलो वय एका मूर्ती सोबे आनी ताणें वय बोट लायलें वय आनी विचारलें वय ताजें कितलें आनी ताणें वय खूब सवाय सांगली तो यादनीक अजाप जालो वय सगल्यो म्हारग जाल्यार ही सवाय कित्याक
ताणें वय विचारलें वय ताचे लागीं सगल्यो मारोग तूं विकता जाल्यार तीच सवाय कित्याक विकता आनी वय तेन्नाच हो धंदेवालो ह्या यादनीकाक सांगूंक लागलो वय जाणा तूं फादर ह्यो सगल्यो मारोग आमी विकतात पूण हीच आमी सवाय विकूंक सोदतात कित्याक जेन्ना आमचो ट्रकान जसो ट्रान्सपोर्ट जातालो तेन्ना ही मूर्ती सभे जो जेजू हाजीर आसलेलो तो खंयसर तरी हाडटलो आनी ताचे मदीं जेजू हाजीर ना देखूनच आमी ही मूर्ती सवाय विकूंक सोदतात आनी तेन्नाच यादनीकाक कळ्ळें जे जेजू नासतना पौत कुटूंब केन्नाच घडून येवंक शकना वय म्हज्या भाव भयणो दुसरी वस्त तुमकां सांगूंक सोदता ती म्हणल्यार आयच्या शुभ वर्तमान आमकां फावो जाता मारी आनी जुजे भाव भयणो जेन्ना जेजू तांचे मदें नासतलो तेन्ना ताका सोदूंक ती गेली आज आमच्या जिवितांत क्रिस्ती यात्रा आमी करतना आमी जायते फावटी ह्या संवसारांत घोडे बुडलेल्यो आसात गोल जालेल्यो आसात आमची गिरास्तां एकठांय करूंक ओ घोडे आमच्या भुरग्या बालांक वाडोवंक ओ बरेंचे बरें गिन्यान तांकां दिवंक पूण भाव भयणो आमी देवाची जाणवाय आमच्या भुरग्यांक आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबान आमी घोडे दिवंक विसरल्यात देखूनच घोडे आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबान आमच्या घोडे ह्या दोन कुटुंबान जेजू सांडलेलो आसा जाल्यार आमी मारे भाशेन आनी जुजे भाशेन आमी जेजूक सोदला काय आमच्या सातान तशेंच केलें ताच्या आवय बापायन ताच्या कुटुंबान हे जेजूक सोदूंक ताका आदार केलो आमच्या भुरग्यांक आमच्या जिवितांत आमी जेजूक सोदतात काय आनी ताका तर आमी सोदूंक ना जाल्यार आमी तर संवसारी वाटेन सांडल्यात जाल्यार आमचे कुटुंब भाव भयणो मजबूत ओकोन जावंक शकनात न्हय म्हूण आमचें जिवीत जावंक शकना ही जावन आसा दुसरी वस्त आमकां लागू जाता आयच्या दिसाक तिसरी आनी निमाणी वस्त जे आमच्या जिविताचेर नियाळ करतना सांगूंक सोदता ते म्हणल्यार ह्या पवित्र कुटुंबान जेजूचें हाजीरपण आसलेलें घोडे तांच्या जिवितांत जेजूचें हाजीरपण आसलेलें आज भाव भयणो शुभ वर्तमान आमकां तेच सांगता निमणी वस्त आमी नियाळ करतना आमचें जिवीत घोडे फळादीक ओता बोरीस जावंक ना जाल्यार आमी भाव भयणो तिसरी वस्त आमच्या जिवितांत करूंक ना आमी घोडे कितल्योच परबो केल्यो कितल्योच लादिनो केल्यो वो कितलेच मिसाचे भेटीन वांटो घेतलो जाल्यार आमचें जिवीत फळादीक ओता बोरीस जायना कित्याक आमच्या जिवितांत मीस सोंपल्या उपरांत वो आमचे तीर्थ जाल्या उपरांत वो आमच्यो लादिनो जाल्या उपरांत आमी आमच्या जिवितांत जेजूचें हाजीरपण दवरिनात पूण मारीन जुजीन आनी आमच्या सातान तशेंच केलें ताणें सदांच आपल्या जिवितांत जेजूचें हाजीरपण पयलें दवरलें आमी तो दवरूंक ना जाल्यार ह्या संवसारांत भाव भयणो आमी सांडटेलीं आमचे वतमीक वाडाय जावची ना जाल्यार ह्यो तीन वस्तू ल्हानसो नियाळ करतना आमच्या जिवितांत घालुया कित्याक आमच्या संवसारांत आमच्या मुखार जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू घोडे माडून दवरलेल्यो आसात हेच आमच्या राजान पूण घोडे आमी ते वस्तूंक चिटकून रावलेले आसात घोडे त्या वस्तूचे आशेक घोडी आमी सांडलेले आसात पूण आमची ओतमीक वाडाय करतली जाल्यार हेच राजाक आमी वेंग मारूंक गरज आसा दुसरी वस्त म्हणल्यार हेच राजाक आमच्या जिविताचो धोनी करतना ताका सोदून काडची गरज आसा आनी निमणी वस्त म्हणल्यार ताशें हाजीरपण नासतना आमी घोडे भक्तीवून देखीवून क्रिस्तांव कुटुंबाचे वांगडी जावंक शकना जाल्यार हे मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना मागुया इश्ट आमकां करपाक पयले सुवातेर आमी देखीवून भक्तीवून क्रिस्तांव व कुटुंबाचे वांगडी जातना आमच्या हेच राजाक देवाच्या पुताक वेग मारूंक ताका आमी सोदून काडूंक आनी ताचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत दवरूंक हीच कृपा आमकां मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना दर एका ही कृपा फाव कर म्हूण देवा लागीं मागुया भाव भयणो उबी रावया आनी ह्या वेळार केद भाशेन आमच्या कुटुंबांनी भक्तीपण आमी वाडोवंक आनी ह्या वरवीं समाजांत आमी देखीवंत मनशां कशीं जियोंक आमकां देवाचो आदार मागण्यांतल्यान आमी ह्या वेळार मुखार घालुया आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया आपल्या हातान घेतलेले कुटुंबाक क्रिस्ताच्या तत्वां मुल्यांनी आकारूंक ताणी बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान
बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या पासत मागुया तांणी आमच्या देशाची अदीक करून आमच्या गोंय देशाची नितीन उदरगत करूंक फाव ते उपाय घेवंक आनी एकेरीत भाशेन कुटुंबीक जिवीत सांबाळटले कायदे घडोवन हाडूंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका आमच्या गोराबिया पासत मागुया आमच्या गोराबियांनी वडिलांक मान मेळूंक तशेंच तांचे सोबे मोगाची आनी आपुरबायेची नाती अदीक आनी अदीक गोट जावंक आनी संवसारी मोन पयसावून दर एका वांगड्यान कुटुंबांत मोग एकवट आनी शांती विस्तारूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका प्रोत्सनाक सांपडलेल्या कुटुंबां खातीर मागुया आमचे मदली जी कुटुंबां बादोळ मोळाक सांपडल्यांत राग क्रोधान बेगलोजारान आनी कुसडेपणान जियेतात आनी लोक मोडणेच्या उमऱ्यार पुर्यान पावल्यांत त्या कुटुंबांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी कृपा मेळून ती परत एकवटाची जिवी मंदिरां जावंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका आयचो दीस भेटयला ताचे पासत मागुया हो आयचो दीस डिओसिसीच्या गौलीक साचिवाळ्याच्या सेक्रेटेरियट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडून तो फळाबरीत जावचो आनी ह्या वावरान जबाबदारेची आसात तांचेर आनी हेरा आदारांचेर सुबान देणी ओतची म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका बाराडा पासत मागुया मोर्मुगांवा बिचोली आनी सियोली वाराड्यांतल्या आनी हेर रोमारी घेवन येतोल्या गवल्या आनी फिरगोसकारांचेर ह्या वाराड्यांच्या गवलीक वावराचेर आनी हांगा हाजीर आसलोल्यांचेर सांत जुजेबाजाचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका हो दयाळ आनी काकुसर बाबा ही आमची खालती मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान दोन ती मानून घे आनी स्विकार कर आनी जें आमकां उणें गरजेचें तुजे स्तोयेन आमकां फावो कर तेच बरोबर आयज ह्या मिसांत आपलें खालती तेसांव भिटयलो आमचो भाव इनासियो आनी आमची भयण मानवेलिना नोरोनाय हांची दिनवासणी तूं मानून घे आनी भाग्योन तुजे वाज हाचे विनोतीन आनी मजतीन तांच्या जिवितान तांकां बरो येस बरी कृपा कुडीची ओतण्याची बरी भलायकी आनी देणी फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं उंड्या सोऱ्याच्या दानाक बापाक पेटयतना आमची आनी आमच्या कुटुंबाचे सूख दूख आल्कोल्यो गोरिबी वाव धंदो सपनां आनी हे सगळे देवाक भेटोवया आनी गीत गावया कितें घालताय त्या उंड्यान
Yanik Bavacha Kite Betir Dobota Kite Galtai Diaudia Kite Galtai Kekasi Yanik Bavacha Kite Betir Dobota Osoat Maulaniku Oce Karizanimon Oso Soto Salidu Sublimo Cincintata मोशा भावां भयणींनो, मोशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, सांत जोसेफ वासाच्या आनी आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्कऱ्याच्या मानान तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर कोणवाळेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आमी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदीं परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सौर पदवीधरा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उजळटा. सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावथी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपले कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मोडे. ओ तुम्ही सोमेस्त कियात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोसरें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनमसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मोडले.
तुम्ही सोमेस्त कियात आनी कांतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचे हे रोगत पातकांचे भोगसणे मेरच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासा कुरात. Vartațu gut for gutuia. Papa, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनीक ओ जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेसूची कूड आनीक रोगत शेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितमीचे विस्तारली तुझी पोव सुबी चौकदास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळी यातनी बोरका परबो तिका प्रिती मगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या सगळ्या भावा भयणांची पोरगोतून आसलेल्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुझे पोरजोलीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरी देवाचे माई सांगाती बायगून झुजे तिच्या पोतीक आनी सोर काळी तुका मानवल्यांक ते सगळ्या भक्तां बरोबर दोन दोत बायगून झुजे वाज आनी हेर सगळे भाग्यवंत सासनाच्या सुखांत आमकां तांचे सांगाताक वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरबंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरमंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकवल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनीक आमकां काळजेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवासकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सोरमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्व पातकांतली सुटोय आनीक सोर्व आकातांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सौची येताय आनीक रासभर चलयताय ससनाचे ससनान. सोमियाची शांती सुद्दां काल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिया.
ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडते शिडीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी जेजू आमच्या काळजान घेवचो वेळ पावलो भावार्थान आनी भोगतीन ताका आमी घेवया फुडारी दाखयता ती मांदावळीन कुंब्याव घेवचो म्हूण आमी विनवती कोत्ता दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणां आसा जाल्यार कुंब्याव घेवचो न्हय म्हूण मागता ह्या वेळार गीत गावया तूं सर्गीच्या घोडसाणीचो हुंडो Sorgice, corsarizo mundo, Orde santu sorgam chakan zato, Yesodakan, zatu kira samto, Tuce vire, amcha jiwogazo, Tu sorgice, corsarizo mundo, Orde santu sorgam chakan zato, Yesodakan, zatu kira samto, Tuce vire, amcha jiwogazo, Ek famile, pai, tuci porni ami, Ek famile ce, ami sade, Osonata, tuja bezar sogli, Am sorgito, uno amce aude, Ek famile, pai, tuci porni ami, Ek famile ce, ami sade, Osonata, tuja bezar sogli, Am sorgito, uno amce aude. प्रार्थया सर्गीच्या बाबा सान जुझेवासाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसाक ह्या आमच्या खेरीत नोवेनाच्या दिसाक संतसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तशें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवंक आनीक नवें बळ आनीक नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता हे परी तुज्या भोगताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान पुरगटूंक धिरान आमी फुडें वचूशे कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सर्वपिता देव बापानीक पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सांजे वाजाचे नवीनाचे मागणे होगाला बापा तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणान अजापांनी तुझ्या उतरांचे बी मनशाच्या काळजांनी ओपले ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका वागेवन तुझे वाजार पवित्र आत्म्याचे सुक्ती आनी आंकवार मारेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोन्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवरपणाचो मुकूट चोडूंक जाता म्हूण दाखयले असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो चिटको मारून पवित्र सोबेच्या ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्टाव आनी ताचेच मजतीन आमकां फावो तो उपकार म्हूण मागता हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन प्रेस्ता खातीर मागणे सर्गीच्या बापा पातकांक दुखीक पिडेक आनी अडचणीक सांबाळल्या ताय तुजे काळीज कितले मधूर ते तुज्या पुतान विस्विता करून दाखयले तेच पोरी तुज्या सेवका बागेवन तुजे बाजार आपल्या जिवितान आनी मरणान जिन्सावो अजापा
करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन हजारांनी कोविड सवेच्या गप्पान ओडून हारली तर ताचे विनोदेन तुजेर आमचो भावार्थ वाडोय आमी तुजे मोगाचे नीज गोवाय जावं निर्मी आनी हेच नोदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आनी घरा वेताना बरे बागेवन आनी देखीवन कुटुंबां जावं वावरुया गीत गावुया तुझे वाजा आमच्या बावा. Saci Dio Gesù, amor vostro, urbeco, amca zagoi. Sus vaza, amcia baba, tu ce caso,